Sir. Mike. Sir, I request to move that the bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024, be taken into consideration. Speaker sir, bill explain करता. Explain करता है. This bill is to amend and extend the time limit and that was given for the liquor dealers and to get registered under the Goa VAT Act. The time limit of the 90 days and got over in a 2012-23. Now the bill is proposed to replace the number of 90 by 192 so that the remaining liquor dealers can get registered on or before 31/3/2024. Department has established the help desk at each ward office and there are 8 help desks at 8 ward office in Goa. Any small dealer can go to this help desk and with his Aadhaar, PAN, mobile address proof or like a paid electricity bill, the lease agreement, etc. and officially at the help desk and will do all the technical part of the complete registration. For a new VAT registration, only once rupees 2,000 is to be paid for the lifetime. No renewal is required thereafter. Earlier, this VAT RC and was required to be renewed every 3 years by paying the renewal fees ranging as per the turnover from rupees 2,000 to 15,000. Government amended the VAT Act in February 2023 and removed this general giving the relief to all the liquor dealers and petrol pumps in Goa. Further, the government is giving the composition scheme to all the bar tavern owner having the yearly turnover less than 10 lakh so that they don't have the compliances burden to keep the purchase detail or claiming the ITC but just pay the 2% of their turnover under the composition. Small bar tavern owner can only take any one option, either take the composition and pay just 2% of their turnover or can remain as a regular dealer to collect from the customer at a rate of 22% on the IMFL and beer and at the rate of 5% on the country liquor and avail ITC on their purchase and pay only net tax payable in cash. In Goa, till date, 3,225 new dealers have been applied and taken a VAT registration and only very few are remaining. The turnover limits, the 10 lakh, was being misused by some people and who were having the actually turnover about the 45 to 60 lakhs per year. And now with the compulsory registration under VAT, the tax evasions and will be detected by the cross-mapping the data with the excise department by using the data analysis tool. The government has discussed this issue with the concerned trade association as per the request by the composition scheme is being introduced for the benefit of the small bar tavern owner in rural interior of Goa and whose turnover is just rupees 1,000 per day to rupees 30,000 per month and 3.6 lakhs rupees per year will just pay the composition tax of rupees 7,200 per year. It composition around rupees 600 per month. Those who are not having the business during any period of the year or closed while file nil returns for the closure period. Composition scheme will be solve all the problem of small bar and tavern. At present, they are paying the excise duty regularly. Speaker sir, constitution stage असा म्हणा उलयता. Speaker काय ना honorable CMचे हे जे 2000 फेब्रुवारीन जेन्ना बिल हाडले तेजे इंटेंशन very clear आसले Speaker sir. VAT regime जो आसा हो 2017 दोन भाशेचे जाले Speaker sir. GST regime जाली for non-petroleum and non-alcoholic people. आणि VAT अल्कोहोल आणि जे पेट्रोलियम बिझनेस करतात त्यांना कंटिन्यू दवरला. ऑनरेबल सीएम आत्ताच सांगला की ज्यांचो टर्नओवर जो जाता 10 लाखाचे ट्रावल बी आसा तांकां टर्नओवराचे 2% त्यांनी भरले जाल्यार ताका फायल करपाचें ना. आनी तशेंच स्पीकर सर पेट्रोलियम भितर दोन भाग आसा. एक पेट्रोल डिझेल विकपी कंज्युमर आनी तेंचे भितर
जे कंज्युमर आसा ते ऑयल विकता, ऑयलाचो कंपोनंट जो आसा हो तसोच 10-15 लाखाच्या सकयल आसता. पूण तेन्ना तांकां जेन्ना GST जे वॅटाचे फायल करूंक पळयता तेन्ना एंटायर कंपोजिशन टॅक्साचे ते रिटर्न फायल करता. आज पेट्रोलियमाचे पेट्रोल पंप ओनर जे आसता त्यांचो टर्नओवर 90 रुपीजाचे तांकां 1 रुपया 1.5 रुपया मेळटा स्पीकर सर. ऑयलीचेर जरी तांकां 15% 20% मेळटा, पूण जेन्ना टोटल टर्नओवर दाखयता ते डिफरन्शिएट करना स्पीकर सर. तेजे खातीर हो एक इशू म्हाका CMाक पॉयंट आउट करपाक जाय. CMाच्या मनान करपाचे गोश्टी तेणें जे बील हाडलेले हे लक्षांत दवरून की हे बील सामान्य लोकांक जे हेल्प करपाक पावतले अशें आशिल्लें. आतां वॅटाचे रिजीम जे आसा हो वॅटाचो पयलो रिजीम जो आशिल्लो तितून नॉन अल्कोहोलीक आनी नॉन पेट्रोलियम बिजनसमॅन आशिल्ले स्पीकर सर. आतां तूं पळोवपाक गेल्यार स्पीकर सर GST देखून रिजिमा भितर आज तूं पळयता की 40 लाख गुड्स जे आसा तांकां इयरली टर्नओवर आसा तांकां ते कितें सांगता ते घेता. तशेंच 20 लाख जे सर्विसीस करता, सर्विसीस GST करता तांकां जे सांगता ते दिता स्पीकर सर. दे आर एक्झॅम्प्टेड. हे CMाकूय खबर आसा. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर, CMाच्या मनान करपाचें बरें आशिल्लें. खंय तरी ब्युरोक्रेसी एंगल जशें हेल्प टॅक्स घातल्या, आमचे कमर्शियल टॅक्स ते आसा, गिल बाब बरें काम करता तेजें डावट ना. पूण सकयल्या लेवलाचे जे कमर्शियल इन्स्पेक्टर जे आसा हे लोकांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तशें जायना जे CMाचें इंटेंशन आशिल्लें तशें. सो हांव CMाक रिक्वेस्ट करतलो की खंयची तरी कमिटी करची तेजे मनांतल्यान आनी सगळे जे आसा हे पेंडींग वॅट रिजीम बंद जालो 2017 स्पीकर सर. जे 2 भाग CMान सांगला, एक टावरना खातीर सांगला तो अजुनूय चालू आसा. पेट्रोलियमा खातीर हांवें CMाक ऑलरेडी कितें सांगपाचें सांगलां. पूण म्हजें एक जे नॉन पेट्रोलियम नॉन हें आसा तेंचे खातीर जे पेंडींग जे इशू आसा हेका खंय तरी जे तेन्ना टॅक्स वॅटाच्या टायमार इंट्रस्ट आनी बाकीचे वॅट भरूं ना म्हूण तेंचे वॅट रिटर्न्स फायल करूं ना म्हूण तांकां आज पासून नोटीसी येता. आनी खंय तरी एक होलिस्टीक एंगल पळोवन लोकांक हेल्प करपाचो विचार जो CMा मनान आशिल्लो हो खऱ्यांनी हेल्प करचो अशो विनंती करता. जाय जाल्यार हांव ताका केसी हाडून दिता. जे एक हांव एग्जाम्पल दिता, एकूच एग्जाम्पल दिता. तेन्ना वॅटाच्या रिजिमान स्पीकर सर डीलर जे आसताले टायर गोंयान तेन्ना मेळनाशिल्ले. कर्नाटकान टायर हाडून मायनींग जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना थंयच्यान हाडून ते हांगा टायर विकताले. पूण ते वॅटाचे रिजिमान भितर तितू फॉर्म C म्हूण आसताले भरपाचे. सो हितू भितर ते थोडे डीलर फसलेले आसा. एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर. अशे खुबशे गोश्टी आसा तेजे हॉलिस्टीक व्यू अशे पळोवचे अशें हांव रिक्वेस्ट करता CMाक. आनी इतलेंच म्हजें सांगपाचें आसा सर. फुडें Speaker sir, फक्त oil is coming completely under GST. Vatacha under UP only the 5 products which is the petroleum products as he knows. Petrol, diesel, ATF, crude petroleum and natural gas. Engine oil is completely under the GST. So that petroleum and diesel are under the VAT. But ताणी जो एक विषय सांगला तो तू सेपरेट म्हणटा पळय न्हू त्याच्या खातीर कमिटी वी हॅड हेल्प डेस्क त्या खातीर वेगळो करूं येता आमचो तूं म्हणटा त्या खातीर तो वेगळो आमी कन्सिडर करता थंयसर त्या लेवलाचेर. दॅट हेल्प डेस्क सेपरेटली कमिटीच्या विशीं तांकां यूज करपा खातीर दॅट वील कन्सिडर्ड स्पीकर सर. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धीत कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आणि निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री विधेयक मांडून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings, Lease, Rent and Eviction Control Amended Bill 2024 be taken into consideration.
प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य स्पीकर आसा. हांव तरी बिल मातसो सांगता एक्चुअली. ओके. The Goa Building Lease Rent Eviction Control Act 1968 has been substituted so as to bring it in line with the judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 in the matter of Harbilas Rai Bansal versus the State of Punjab, ANR, and with the judgment of the Honorable High Court Bombay in Goa with the whip number the 726 and all those things given as the Alcon Construction versus the or State of the Goa and others. And as per the new section 23, it empowers the landlord to obtain the possession of his building from the tenant by appealing to the collector. In clause, this is a cause of the residential building has been removed. And if this landlord has not occupying the building of his own in the city, town or the village and requires it for his own occupation or for the occupation of any member of his family. If the landlord and who has more buildings than one in the city, town or the village and has occupation of one such building but required another buildings for his own occupation, provided new landlord and who acquired the land for last 5 years is not entitled. In case the gift from the parent is not entitled within the 2 years, landlord can be obtained the possession of the building only once and he cannot apply again. If the landlord is religious, charitable or the public institution, if the building is required for the purpose of the institution, tenant can be directed to put the institution in the possession of the buildings. If the landlord is occupying the part of the building and requires another part of the building where the tenant is staying, tenant may be directed to hand over the possession of the landlord or his family. Third one, the bill further inserts the section 40A, the new section. If provides the grant to the permission of the agreement to the live-in license. If the licensee is failed to vacate the permission after the expiry of his period of leave license, and the landlord may be applied to the deputy collector for order or the eviction of the licensee. The deputy collector then issue the show cause notice to the licensee. The licensee to be the file reply to the show cause notice and showing the cause within the 20 days. The period of the 20 days can be extended up to 60 days and to file the reply on the sufficient clause. The deputy collector shall conduct the inquiry solely and on the documents and the material produced on record, and he can consider the reply and give opportunity to the licensing to be heard. Deputy collector may conduct the summary inquiry for the limited purpose of the asserting that the building was subject matter of the agreement to leave and license, and then the period of the leave and licensing has expired. The deputy collector can then pass the order of eviction if satisfied, and the licensee can be paid the damage and double the rate of the licensee fees and other challenge until the date he vacates the building. The deputy collector cannot entertain the application and who is not the licensee. He shall decide the applications within 6 months. The punishment for the not vacating the permissions, imprisonment, and which may be extended to the 3 months or fine not be exceeding the 1 lakh or with both. Amendment to Section 2, the encourage the landlord to give the buildings on leave and license basis. Second, amendment to Section 54 to decriminalize the provision of the imprisonment to in said section, simple imprisonment for the terms and which may extend to 2 years and shall be omitted. And for the word double, the word 5 times shall be substituted. Yes. Speaker sir, ये bill responsibility law enforce करपाची responsibility live and licenseची deputy collectorचेर दिता. आता deputy collector overburden जावंक शकता. आमी खूब पळयतात की केसी तांच्यो फुडें वतात, आवियार जायत आसता. सो तुमचे रेव्हेन्यू मिनिस्ट्रीन डेप्युटी कलेक्टर एक्स्ट्रा करपाचें कितें हें केलां, कित्याक खूब जाण अशे येतले तुजे कडेन रोखडेच. स्पीकर सर, आनी एक अशें आहा की लँडलॉर्ड जो रिक्लेम करूंक सोदता टॅनंटा कडेन, ताका 2 भशेन हें दिलां. वेटिंग पिरियड दुसरे 2 भशेन आहा.
एक प्रॉपर्टी एक्विजिशन मोड, परचेज वर्सीस गिफ्ट. परचेज असल्यार गिफ्ट असल्यार 2 वर्सां, परचेज असल्यार 5 वर्सां. सो हें जें डिफरन्सिएशन इन वेटिंग पिरियड आसा, तो डिफरन्सिएशन वेटिंग पिरियडाचें म्हाका दिसता फर्दर जस्टिफिकेशन जाय, नाजाल्यार ताजो मिसयूज आनी मिसअंडरस्टँडींग हे प्रोविजनाचें जावपाक शकता. These are two observations, Speaker sir. I think that you should clarify on this. स्पीकर सर, पयलो विशय म्हटला पळय न्ही, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन म्हणजे आमी पावर्स डेप्युटी कलेक्टराक दिल्या, तसो तेजेर हे केसीस डिस्पोज करपाक व्हडलो काय प्रॉब्लेम ना, इजिली करू शकता तो अलॉंग विथ हीज ओन केसीस. दुसरो विशय तुवें म्हणटा तो 5 years फॉर द न्यू लँडलॉर्ड एक्वायर्ड लँड इन द लास्ट 5 years. 5 years आनी गिफ्ट असले जाल्यार पर्टेनिंग टू द नॉट एंटायटल विदिन द 2 years. ह्याच विशयाचेर म्हणटा न्ही तूं. बेसिकली 2 डिफरंट वेटिंग पिरियड. तुका गिफ्टान मेळ्ळें जाल्यार तुका 2 वर्सां, हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं परचेज केल्यार 5 वर्सां. हे 2 जे आहा पळय ताका कित्या खातीर, वाय इज इट दिस वे, वाय 2 and why 5? It becomes contentious. It becomes a point of contention. तो दिता, हांव क्लॅरिफिकेशन दिता तेजेर फक्त. धाडून दिता. फक्त एकूच 2 मिनटान दिता तुका. न्यू लँडलॉर्ड हू एक्वायर्ड द लँड. And purchased. If you are my father and you want to, then I have to hold on 2 years. If I bought it from you, I have to hold on for 5 years. Gift दिता जाल्यार 2 वर्सां राव म्हणटा टेनंटाक काडपाक. स्पीकर सर, गिफ्ट दिल्ली असल्या कारणान प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्हू, ती एक्चुली तसो वळ जायना, म्हणजे 2 वर्सां म्हटल्या आमी. ओके. आनी अदरवायज आनी 5 years म्हटल्या दवरूं येता, बट इट इज अ गिफ्टेड प्रॉपर्टी म्हणून आमी थंयसर 2 वर्सां म्हटलेली आहा. ना, इंटेन्शन फायनली स्पीकर सर बावोजी फाटल्यान बसला, ताणें हाडिल्लें बावोजी हें तो तूं विकपाचो, ताणें गिफ्टाक हाडलें आनी बावोजी केलो. सो तशें करतकर तो मनीस म्हणटलो आपूण 2 वर्सां रावप, म्हळ्यार ताका फायदो जालो, आनी विकतो घेता ताका 5 वर्सां रावचें पडलें. हें कित्या खातीर डिफरन्सिएशन ना? इफ देर इज सम पर्टिक्युलर कॉज, यू मे हॅव सम रिजन्स, आय डोंट नो, बट आय जस्ट ऑब्जर्व दीस. बावजी कितें म्हणटा? स्पीकर सर, अशें पास करपाक काय हरकत ना, हें बिल पास करूं येता क्लॅरिफिकेशन सहित. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा आतां विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निश्काशन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. राज्यपालांच्या भाशणाचेर उपकाराच्या भाशणाचेर उलोवपाची उरली आसा कंटिन्युएशन. ते 4 जाण 4 जण उरलेले. कोण पयली उलयता? सुरू कर मरे. हां हां, तुम्ही 4 जणांच्या मदीं ठरया मरे कितलो वेळ उलोवपाचें. हां 30 मिनिट खूब जाली मरे. 4 जाणांक 30 मिनिट्स.
ऑपोजिशन सर आम्ही बीएससी उलयले तेच करया न्हू हो दोदोर आनी हांव हें करून उलयता No, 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 no. We never spoke for 20 minutes. We spoke for 30 minutes. चलना है, For 20 30 minutes. 20 minutes. आणि एक हांवें सांगलेलें I will speak for Sir, 1 it hour. was agreed four leaders of each party, 20 minutes. and each one 20 minutes. राव मस्त बस रे बस. कितें जाता सेशन पयलीं ल्हान आहा खूब इश्यूज आहा ओपोजिशनाचो नंबर ल्हान आहा उलयता तुमी ते 10 मिनटांनी कितें जावपाचें आहा व्हडलें 20 मिनटां. ते व्हडलें ना 20 आनी 30 तातूंत भितर व्हडलें कितें जावपाचें 10 मिनटां सुरू कर. काळीज मातशें व्हडलें दवरा करता. तो हा मरे तो Alex Orange. सगळं टाइम तुम्ही दिला केस जाता स्पीकर सर इंडिपेंडेंट आहात इंडिपेंडेंट आहात स्पीकर सर एक 5 मिनिटां दी चड नाका आय एम हॅपी दॅट स्पीकर सर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आम्ही कुडतोरी म्हणतो हे पावटी घेतला सो आय एम हॅपी तेका फायनान्शियल सँक्शन मेळ्ळा बट फायनल स्टेजीस म्हणजे काम कमेस जावपा जाय तेका लागून I would like the government also to take note of it. Speaker sir, एक MRF शेड घालपाक गेले आमी लेप्रोसी लँडांत सो तेका एक परमिशन खंय तरी दिवपा जाय आशिल्लें सो तें दिल्लां तें कन्सिडर करचें आतां प्रायमरी हेल्थ तुगे हेल्थाची उलयता आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU म्हण ती जावपा जाय गव्हर्नरागे एड्रेसांत सपोर्ट करपाक उबो रावता आसतना थोड्यो अवस्था आहाय ज्यो जावपा जायो ते आमगेले कायदो सांगपाक गव्हर्मेंटाक स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU सेंटर म्हणटा साऊथ गोवा ICU म्हणटा एक बरो जावपा जायो लोकांक त्रास जाता सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता एक एश्युरन्स दिवपा जाय खंय तरी हे बजेटान की आमी कोतले म्हणून डायलिसिसाचेर आमी रेज केला इश्यू की मेडिसिन्स पडे हाय फूल फ्लॅज डायलिसिसाक सगळे मेडिसिन्स मेळपा जाय आतां प्रॉब्लम कितें जाला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत डायलिसीस करपा आनी प्लेस ना द ब्लॉक्स तेंगेले हें फूल आहा तेंगेले कंटिन्युअसली आनी पेशंट घेवपाक तें कडेन जायना बिकॉज दे आर स्लॉट्स आर फूल सो तें खंय तरी साम अरेंजमेंट फॉर एक्स्ट्रा नाजाल्यार ते प्रायवेट वचपा पडटा प्रायवेटान गेले काय ना तांकां टेस्ट म्हूण करतात देर आर सो मेनी थिंग्स वे दे चार्ज मनी ते लोकांक त्रास जाता एक ग्रेस मनशाक म्हणटा तितले त्रास जायनाय बट एक गरीब मनशाक आज even the poor wants to and even the needy wants to go to the best of hospitals खंय तरी तांकां ही फॅसिलिटी तांकां मेळों जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट होम मुगे पुलीस स्टेशन ऑफ मायना कुडतोरी इज बीन ऑलरेडी टेकन टेंडर्ड खंय तरी हे पावटी तेंगे काम आफ्टर सो मेनी इयर्स हें पुलीस स्टेशन पेंडींग आहा तें जावपा जाय म्हूण मुगे आय एम जस्ट ब्रिंग इट नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर सायबर क्रायमाचेर उलयता आसतना एक मॅटर आहा दॅट एक त्या दिसान आख्खी फॅमिली काबार गेल्या मुजे उलयता सोडीच पॉलिटिशियन म्हणटा कात दाट आसपा जाय कांय प्रॉब्लेम ना बट एक फॅमिली काबार गेल्या तेगे आजून देखून चार्जशीट जायना ती चार्जशीट बेगीन जावपा जाय कित्याक दुसरे कोणें दुसरी फॅमिली पडे आहा थिंग तो दुसरी फॅमिली डॅमेज करतलो आज एक कोत्ता आनी सुडलो जाल्यार आनी करतलो द सॅडिस्टीक नेचर ऑफ दीस टायप ऑफ पीपल आनी तेच बरोबर आनी थोडे कांतो दिसता हाय आपण म्हणटाय ते मेलोडी क्वीन बी म्हणटाय थंय बसो हाय तेंकां असो मनशां बरोबर भोंवपा जायना कितें केलां फॅमिलीन तेणें कोणागे फॅमिली भाव भाव बायले मदें नेकेड पिक्चर्स घालून तेंगे फॅमिली दुसपडी गेल्ल्या हित एक्शन जावपा जाय मायना कुडतरी ऑफेन्स रेजिस्टर जाला सायबर क्रायमांतूय आमी आनी केसीस केल्याय त्यो ऑफेन्स रेजिस्टर जावपा जाय स्पीकर सर हें कित्याक उल्लेख करता बिकॉज सायबर क्रायमांत आमगेले वी आर नॉट गेटींग डिटेल्स फास्ट नॉर वी आर गेटींग प्रॉपर डिटेल्स दिस सायबर सेल हॅज टू बी रिवॅम्प्ड आमगेले IRB लँड आहा लेप्रोसींत म्हाका स्वता खंय तरी आमकां वी वॉन्ट दॅट लँड बॅक वी डोंट वॉन्ट टू गिव इट टू द IRB वी हॅव टेकन ऑलरेडी इश्यूज खंय तरी गव्हर्मेंटान वी हॅव टू टेक तेंगेले कॅबिनेट डिसिजन घेवन ती लँड फ्री करपा जाय एज इट इज गिवन कलेक्टर साउथ हॅज बीन गिवन डायरेक्शन्स टू सी ऑल्टरनेट लँड स्पीकर सर त्या लँडांत लेप्रोसी लँडांत म्हाका दिसता लॉट ऑफ इलिगलिटी जाल्या माती काडल्या कोण झाड मारलें कोण आडायता वाय एक्शन हॅज नॉट बीन टेकन MLA कांय इनवॉल्वमेंट ना सो एक्शन जावपा जाय स्पीकर सर कॉपरेशनाचें उलयता आसतना फास्ट करता विजनरीज कॉपरेटीव बँकान म्हाका दिसता तेंगेले पयशे गेल्ले खंय तरी तांकां हेल्प कोन्न तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तेंगे इश्यू घेवपा जाय खंय तरी तांकां कितें जस्टीस मेळटलें तेन्ना खूब पयशे जायत जाणां गेले लायफ टायम सेविंग्स आहाय
टावन प्लॅनिंगाचे उलयता आसतना स्पीकर सर हे आतां आज आमी उलयता आसतना आमी उरलां की मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं म्हणटा आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणपाक ना ती मुगे न्ही ती आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन I want very clearly what area is going to demarcated separately for posterity. म्हणजे zoning बडे आहा शेतां आहाय जावं हिल्स आहाय जावं तुगेलें माशी लँड आहा तें आयडेंटिफाय जावपाक जाय स्पीकर सर तें सगळें प्लस हावजींग बोर्डान तांणी इश्यू रेज केला मठ एरिया कडेन खूंय दोंगर कितलो काबार जालो तो दुसरी सायडीन हें जातलें सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस एरियाज फॉर फ्युचर दोंगरूनाय जातलें इवन आमगेली आय सायट पासून म्हाका सदां इवन आवर आय सायट वील बी रिस्ट्रिक्टेड इफ देर आर टॉल बिल्डिंग्स people with people in residents who are staying in areas where there are tall buildings they have got a short sightedness problem so तें जावपाक जायना स्पीकर सर रेव्हेन्यूचे उलयता आसतना there are a lot of regularization करता आसतना आमी we are talking of doing कुमदार regularization कुमदार भाटान कुमदार लँडान तें रेग्युलेशन केलें there are people who have their own properties in their own properties have done तेंगे रेग्युलेशन जायना कित्याक सेटबॅक ना म्हण तें कंडिशन घान की सेटबॅकान जर तर जायना इट शूड बी अ ब्लॉक दे शूड नॉट बी अलाउड एनी विंडोज नथींग आनी वयर तेका सेटबॅक दवरूंक जाय इन केस तो वयर गेलो जाल्यार कितें कंडिशन घान तेका रेग्युलरायज करपाक जाय स्पीकर सर पावराची उलयता आसतना मुगे जायते टेंडर्स गेले आय एम हॅपी दॅट गव्हर्मेंटान जायते मुगेले टेंडर्स घेतलेत ऑलमोस्ट एवरीथींग इज कंप्लीट विथ 12 एक अंडरग्राउंड केबलिंग फ्रॉम पार्ट उरला otherwise most of the work is complete we plan to take up all the work together even 11 kVA overhead feeder underground cabling from substation to substation all work have been taken I would request the government to do it fast so that we can have people amge gawan je relief jay lokak te metale pwd je ulayta asतना maksada speaker sir I would just tell you that amgele zaite काम pending aha so it should be taken up we are following the files I would request the government I will not take up the names nor the work the type of work आता एक कुर्तोरी ग्राउंडाचेर एक धाकलोसो टॉयलेट ब्लॉक आहा तोय घेवपा लायलाय कित्याक देर आर लॉट ऑफ पीपल हू रिक्वायर स्मॉल वर्क्स which have been done I will speak about कुर्तोरी ग्राउंड later on sports water resources उलयता आसतना मदयाचेर उलयता मदयाचेर long dispute आहा it will have repercussion for the future generation आमी तो इश्यू घेयताय दर असेंब्लींत आमी जे उलयताय so government should at least recognize it and take steps to do something all the time we are saying we are going to do Speaker sir I'm social welfare उलयता आसतना मुख्यमंत्री दर्शन यात्राचेर म्हाका there are a lot of people who are have not gone to their destinations like Valankini आहा थोडे आनी खंय आहा so तें जावपा जाय ते people have been promised ते पावलो नाय Speaker sir NGOचे उलयता आसतना ते social welfareचे उलयता आसतना पर्पल फेस्ट जालां I want to congratulate the government for the पर्पल फेस्ट आनी पर्पल फेस्ट थोडें बरें जालां ते लास्ट टायम आनी प्रॉब्लेम आसले हे फाटी उणी प्रॉब्लेम जाले फुडले फाटी हे फाटी प्रॉब्लेम आहा ते करेक्ट करपा जाय आनी करेक्ट करता आसतना तेंगेले आनी इश्यू आहाय जेन्ना स्पेशल चिल्ड्रन आहा एक फॅमिलीन 2 भुरगीं आहाय 5 minutes 2 भुरगीं आहाय दोगांयकूय हें मेळपा जाय DSS मेळपा जाय आनी आवय एक बंद जावपा जायना हाऊसवायफ आवय एक बंद जावपा जायना हें स्पेशल कन्सिडरेशन करपा जाय फॉर दीस टायप ऑफ पीपल हे फॅमिलीजांक जायत जाणांक आहा ते आवय DSS मेळना कित्याक भुरग्यां मेळटा म्हूण कोण आनी कितें दोग जाण भुरगीं आहा जाल्यार दोग जाण भुरग्यांकूय मेळो जाय तांकां सगळे जे दे आर प्रिविलेज पीपल लायक आमी प्रिविलेजीस घेताय एज एन MLA सो दे शूड बी गिवन प्रिविलेज एज अ रायट बिकॉज दे हॅव गॉट लॉट ऑफ डिफिकल्टीज तांगे प्रॉब्लम आहाय तांगे जायत डिफिकल्टीज आहाय हांव ट्रायबल अल्फा मेळटा मरे 2 मिनटां तूं ट्रायबल अल्फाची उलयता आं ट्रायबल अल्फातले हय ट्रायबल अल्फा मेळटा म्हणटा तांकां ट्रायबलाची उलयना Orphan. आय एम टॉकिंग ऑफ स्पेशल special. ट्रायबलाची उलयता स्पीकर सर स्पोर्ट्साची उलयता आसतना आमी ग्राउंडाचेर म्हाका स्वता कुर्तोरी ग्राउंड इज पेंडींग फॉर अ लॉंग टायम and it is required must the minister had gone had promised खंय तरी जालां ना एड्युकेशनाची उलयता आसतना स्पीकर सर मायनॉरिटी स्कुलांक जायते त्रास जाताय तांगे टिचर्स दिनाय तांकां टेम्पररी टिचर्स दिताय तांकां कन्सिडर करपा जाय तांगे सॅलरी इश्यूज आहाय तांगे कॉन्ट्रिब्युशन कितलें लार्ज आहा स्पीकर सर पॅरा टिचर्स म्हाका स्वता थोडे उरले तेंगेलेय जात जाल्यार तांकांय रेग्युलेशन करपा जाय स्पेशली आर्ट एंड कल्चराचे जावं हेजे उलयता आसतना कला अकादमीचे जायते टिचर्स आहाय तांगे क्रिएशन ऑफ पोस्ट मुले तांकां वेस्टर्न म्युजिकान आय थिंक द गव्हर्मेंट शूड कन्सिडर इट लास्ट टायम आमी इश्यू रेज केल्लो एसेंब्लीन हे पावटी परतून रेज करतात खंय तरी वेस्टर्न म्युजीक तेंगेलें देर आर लॉट ऑफ चिल्ड्रन हू वॉन्ट वेस्टर्न म्युजीक आज जो जाय तो गोंयचो भायर वयता
आनी भायर गेल्यार तांकां they will have lot of तांकां एडवांटेज आहा भायर गेलो काय ना जावं वेस्टर्न म्युजीक जाण जाल्यार सो आय request the government to consider creation of post in Kala Akademi for these teachers. Last time जेन्ना आमी issue घेतला तेन्ना सांगलें that they will look into the matter. Still nothing has been done, Speaker sir. So I think most of my works as far as the constituency is concerned, जायतें काम घेतलां. So it is my endeavor to see good work in my constituency, Speaker sir. When Speaker Governaraचे addressaचे उलयता आसतना there are a lot of good things the government has done, which I have appreciated, and some which have not been done. It is my duty to raise it and see that it is done on behalf of the people. Thank you, Speaker sir. Yes. Shri Viresh Polkar. Speaking. Tumulida. Speaker sir, I stand by to reply to the governor's address and to point out what he has not mentioned in this address of his. Speaker sir, हे आज गव्हर्नरा एड्रेसाचेर चोवपाक गेले जाल्यार आज कितल्योश्यो गोश्ट्यो आहाय गव्हर्नरान एड्रेस केले नाय सो कांय कळना की गव्हर्नराक हे वाच म्हूण दिल्लें आनी तो वाचूत गेला तेका खरें खबर आहा गोंयांत कितें जाता आनी कितें जायना तें आज हे गव्हर्नर कितें दाखोवपाक सोदतालो वॉट वॉज ही ट्रायंग टू कन्वे थ्रू ही स्पीच हे दिसता जाल्यार गव्हर्नर सेज दॅट गोवा इज रोबस्ट एंड हेल्दी तेगे स्पीचांत all available vernacular jargons are found in the address. Only उतरां स्वयंपूर्ण अंत्योदया सर्वोदया ग्रामोदया आत्मनिर्भर अन्नपूर्णा स्पीकर सर आम सालसेती सोयताय हे कांतारांची सांज अशी बरें म्युजिकल उतरां स्पीकर सर व्हडलीं उतरां स्पीकर सर गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केलां द वर्ड स्मार्ट on few occasions smart metering smart utility state पूण गव्हर्नर स्मार्ट सिटी पणजे इसरोलो स्पीकर सर आज होणा पडलो पणजे सिटी आनी ती स्मार्ट सिटी इतली इसरोलो तेका लोक मोत्तो दिसती पडना तें स्मार्ट सिटी दिसती पडना स्पीकर सर हांव मागतां हें जें पणजे मॅस जालां आनी ती स्मार्ट सिटी तें स्मार्ट वर्डाची भियान दिसता स्पीकर सर हांव मागोतां की पावर डिपार्टमेंट वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट तूं आनी स्मार्ट म्हणटा तें उतर उजा करनाका स्पीकर सर because the smart word has become a big problem speaker sir आयज दिसाक तिनी गोश्ट्यो इम्पॉर्टंट ज्यो गोश्ट्यो आज एड्रेस जावपा जाल्यो आर गोवन्स हॅपी आर गोवन्स हेल्दी एंड आर गोवन्स वेल्दी स्पीकर सर हे गोश्टींचेर आतां हांव पॉलिटिकल इकॉनॉमिकल सोशल कल्चरल आनी एनवायरमेंटाचेर हांव पॉयंट्स थोडे मांडटलो हे लीप इयरार 366 डेज आहा हांवें 366 पॉयंट्स मांडले सो मुको ते 366 पॉयंट सांगपा जावपाना बट मोठे जे इम्पॉर्टंट आहा आय वील ट्राय टू एड्रेस इन टुडेज स्पीकर सर म्हादय डायवर्जन बाय कर्नाटका गव्हर्मेंट ऑफ बिगस्ट इश्यू गोवा फेसीस टुडे नो मेन्शन एट ऑल कित्या विसरपा जाता गव्हर्नरान म्हादय विसरपा जाता सो कोण दिता हे मटेरियल वाचपाक So in the meanwhile, proposals of Karnataka government relating to Khalsa Bandara project are at the moment on the agenda of the National Board of Wildlife. हे जो mentionuch na speaker sir. Second speaker sir, notification of Tiger Reserve, which is one of enormous importance for the state. Tiger Reserve करपाची आज सगळ्या चर्चा जाली पूण Goa government has not taken steps in line with the court directions. It is in contempt and Supreme Court has not granted stay. A tiger reserve for Goa is an important state asset which can only add to the glory of the state and attraction for tourists. Governor Ejer कांयच उलयलें ना tiger reserve आचेर. No mention regarding restart of mining in the state. Another big issue mining speaker sir. Governor nok boro. Mining आचेर कांय उलयलें ना. Mining is a big issue for Goans except one paragraph on reimbursement of green tax and fitness fees to affected truck owners. There is no more explanation. Ej bahir ani kainch na. No more explanation given for why there is still no restart of mining despite the gap of big 6 years now. There is zero information given on the Goa Mineral Development Corporation. Kainch mulna ejer. Which has set up to undertake mining operations in the state. Several promises made on affidavits
by the government have not been fulfilled, Speaker sir. There was promise to set up 400 plus jobs in the mines department to ensure sustainability of the mining. Ye unfulfilled. Eje uloil na ye 400 jobancher. Promise to set up a dedicated mining transport corridors for North and South Goa. Unfulfilled, Speaker sir. High Court has now stopped mining transport through villages. The government has issued mining blocks, including entire villages of Mulgaon, Lamgaon, Sirigaon, including their religious places, as part of new auctioned mining blocks, which will be counterproductive. In such circumstances, it is difficult to understand how mining can restart in the state. Ye governor kaich khabar na dist maga, kaich olel na. When it comes to power supply is still a problem in major parts of the state, despite promises made every year for the past 40 years, Speaker sir. How can the government promise conducive environment for tourism and industry without quality power supply? Instead, the government only wants to raise the tariffs, continues power supply na, ani te bara free electricity मुठाय ती आम मागलोली ती मुठू दिवपाची जायना. हे कांयच कोणासा वयला price hikes, Speaker sir. Environmental problems associated with large scale quantity tourism are not addressed. Noise pollution is creating major issue in the coastal belts. आज noise pollution लागून जायती problem जाता, Speaker sir, पूण हे address जालना. There is no mention of any ideas for promoting quality tourism in place of just